हाय गायज, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. सगळी कशी आहे तुम्ही? आहे न्हू सगळी बरी? आम्ही आहे सगळी बरी. आणि आयचो व्लॉग हाडला तो न्हू कॉमीक कसो व्लॉग हाडला तुमकां. आमी सगळी चेडवां स्पेशली चेडवां लागून व्लॉग हाडला. ओके, गर्ल्स टॉक करतना सो हांवें स्पेशल गर्ल्सां लागून हाडला. ह्यो वस्तू न्हू आमी चेडवां कोत्ताय पण न्हू व्हिडिओन म्हणल्यार एक्सेप्ट कोन्नाय आमी. ओय आमी केलो अशें म्हणून. हितून न्हू आतां तुमकां 7 पॉयंट दिता. 7 ना तुमी एक बी कोण कोता आयलो कमेंटान एक स्मॉलशें हार्ट दिया. सो देन म्हाका कळटलें. आनी हितूंतलें मागे हांव कितें कोता आनी खंयचें कोन्ना तें बी सांगता तुमकां. ओके, सो इट वील बी बोथ द सायड. हांव तुमकां सांगता आनी तुमी आयकोता तशें कोन्नाका ह्या ब्लॉगाचेर प्लीज. ओके, सो एक बार तुमी वस्त कोताय सगळीं चेडवां बायलो कोण चोयताय ब्लॉगांनी. ब्लॉगांतले एक वस्त तुमी कोताय जाल्यार बी फ्री. ह्या कमेंटार सांगा कितू कोताय तें बी सांग. कोण फ्री आहा जाल्यार कितू कोताय तें सांगा. आनी कोणाक कम्फर्टेबल ना तितले एक बार एक सांगपा जाल्यार जस्ट हार्ट दियाय. ओके, हार्ट ना जाल्यार थम्स अप दियाय सांगपा तुमी बी कोताय म्हणून ती वस्त. ओके, सो लेट्स गेट स्टार्टेड. फर्स्ट वस्त आसा ती वी चॅक आवर रिफ्लेक्शन इन एवरी मिरर दॅट वी पास. म्हळ्यार आमी खंय वयताय चलोन वयताय जाल्यार खंय वयता जाल्यार आमकां खंयचो आरसो दिश्टी पडलो जाल्यार आमी आरशा कडेन मातशें तर अशें तर स्थितींत मारताय न्हू आमकां कशें दिसताय ती आमगे कशें कितें आहा तें. न्हेसोन घरांचो न्हेसोन भायर सरतना न्हेसता तेन्नाचें उलयना हांव. आमी खंय गेलीं ना खंय गेलीं आतां खंय गेलीं जाल्यार मोस्टली चोयल्यार तुमी बायकीचेर आरश्यांचेर बी अशें बेश्टी चोयता खंय क्रीम जाल्यार खंय लिपस्टीक हें जाल्यार खंय आयलायनर कितें जाल्यार. सो मातशें चोयतात हांव जाल्यार चोयता. सो तुमी कोण कोण चोयताय ती हे कमेंटार सांगाय म्हाका. ओके, सो आसलो फर्स्ट पॉयंट. पूण थोडी आमी चोयता पण आमी एक्सेप्ट कोन्नाय. म्हाका आतां आरश्यान तूं चोयतालें ना हांव चोयना आसलो हांव चोयना तूं चोयता आसतलो अशें कोत्ताय न्हू आमी. सो कोण कोण चोयताय पण आमी एक्सेप्ट कोन्नाय की आमी चोयताय म्हणून ते बी कमेंट सेक्शनार सांगाय. ओके, एक फनी व्हिडिओ कसो आयचो. सो सेकेंड आहा तो आमगे फ्रिजीन कितू हांव जाल्यार सांगता हो आहा तो फर्स्टूय मागयलो सेकेंडूय मागयलो. हांव न्हू म्हाका कितें दिसता कितें खावपाक अशें दिसता आनी म्हाका अदरवायज कितें दिसना. हांव कुजनान गेलें पयलीं हांव वयता आनी फ्रीज उक्ती कोता पूण फ्रिजीले कांय भायर काडना हांव. बेश्टें चोयता फ्रिजीन ओपन कोता आनी चोयता कांय ना. बंद केलें गेलें. तुमी कितू जाणां आहाय फ्रिजी उक्ती करून चोयताय पूण फ्रिजींतले भायर कांय काडना. गरजे भायर पण आमी फ्रिजी वयतली पूण फ्रिजीन जर भायर कितें काडपाक तुमी कोण कोण आहाय ती सांगाय. ओके, सेकेंड पॉयंट आमी कांय घेयनाय फ्रिजीन चोन बेश्टी चोवपाक आमी फ्रीज उक्ती कोताय फ्रीज बंद कोताय. सो सेकेंड. थर्ड पॉयंट आहा ते आमगे आमी आतां कोणा कडेन उलयलें कितें जालें. सो आतां मागे एग्जाम्पलूच सांगता तुमकां. रिसंट एग्जाम्पल दिता तुमकां. आतां रिसंटली आमगे म्हाज्या लायफ स्टोरीचेर तुमी चोयलां कमेंट्स येताले नाका आसलेले कमेंट्स येताले. मागीर हांव रिप्लाय कोतालें. मागीर न्हू रिप्लाय केलें थिंगा बंद जाय जालें. मागीर न्हू हांव मागीर चिंत्ता हांवें असो रिप्लाय करूं उपकारना आसलेलो बट हांवें दुसरो असो रिप्लाय करूं जालो म्हळ्यार बेटर हांवें रिप्लाय केलो. सो हेज्याकीन बरो रिप्लाय हो आसलो ते टायमार म्हाका उगडास जायना. ते ऑलरेडी वस्त जावन वयता पूण ते मनान आसता आमच्या मनान अशें जायत रावता चलत रावता. आतां आमी खंय शॉपिंगेक गेले हो थर्ड पॉयंट मागयले. आमी खंय शॉपिंगेक गेले तेणें 1000 सांगलें जाल्यार आनी आमी णवशान हाडलें जाल्यार आमकां अशें जाता हांवें तेणें 1000 सांगलें 900 म्हणलें आनी तेणें आमकां 900 दिलें. हांवें 800 मागों जाल्यार 800 दितो आसलो न्हू तो. हांवें 700 मागों जाल्यार 700 दितो आसलो तो. ती वस्त आमगे जाली पूण आमगे मनान ती वस्त थिंगा उरता आनी आमी तेंच चिंत्ता अशें केलें असो जातो आसलेलें म्हळ्यार आमी अशें म्हणलेलें तशें जातलें. सो म्हाजे भाशेन कितू जाणां आहाय तशें कोत्ताय. जाली ती गजाल जावन गेली पूण हांवें असो रिप्लाय करूं उपकारना आसलेलो ना. हांवें शॉपार गेलें 800 मागों जाय आसलेलें 700 मागों 900 कितें जालें म्हारग पडलें म्हाका. सो तोंडान सर आमी कांय म्हणनाय पूण मनान आमगे मनान ती वस्त अशी चलत रावता कशी. सो खूब कितू जाणां आहाय म्हाजे भाशेन हो आहा थर्ड पॉयंट जे हांव म्हागे एक्सपिरियन्स शेअर कोत्ता आनी हांव कशें तें सांगत तुमकां. येस हांव थिंक कोत्ता हांवें अशें रिप्लाय करूं जाल्यार तशें रिप्लाय करूं जाल्यार नेगेटीव का नाजाल्यार खंय गेलें कितें शॉपिंगेक गेलें हितू रेटीक मागोंक जाय आसलें हितू रेटीक हांवें कितें हाडलें तें हितू रेटीक मारल्यार तो दितो आसलेलो तो दितो आसलो काय दिवपा नासलो तो झाडार पूण आमी हें कोता चिंतून दवरता ना आमी अशें अशें. सो म्हाजे भाशेन कोण कोण आहाय ते कमेंटार सांगाय. फोर्थ पॉयंट आहा ते आमी खंय वचों जाय. आमी ऑलरेडी ड्रेस चूज केलेलो आसता. हांव आयज मनान ऑलरेडी खंय वचपा जाय पणजे वचपा जाय ना खंय वचों जाय ना म्हाका शूट करपा जाय. हांव ऑलरेडी चिंतून आसता हांव आयच्या शूटाक हो ड्रेस घालतलें ना हो शर्ट घालतलें हो कितें शूटाक हांव हें करतलें. बट नेक्स्ट टायमार हांव
तो सायडी दवरता, चूज केलो तो सायडी दवरता आनी दुसरे 10 वस्तू ट्राय करतलो, लास्टा वचून तोच घालतलो जो हांवें पयलीं डिसायड केला. तो तूं कितू जाणां आहाय तो फंक्शना वचूं जाल्यार ऑलरेडी डिसायड केला कोणागे काजरा वचूं जाल्यार हांव ड्रेस घालतलें आपण. पण मॅचीक टायमार आमी 10 ट्राय करताय, हो हांव घालना, तो घालता, तो घालता, लास्टा आमी फर्स्ट खंयच काळो आहा न्हू तोच आमी घालून वयताना तोच आमी करता. सो कोण कोण हांवें म्हाज्या भाशेन की बी तशी करताय. हालो 4th पॉयंट जे हांव कोता, तुमकडेन जाता तुमी कोत्ताय जाल्यार आमी कोत्ताय, पण आमी एक्सेप्ट करनाय. मामी म्हणटा एक सगळो पाती येवन दवरला, कितें तूं खंयचो एक जालो तोच काडू जालो न्हू ते म्हणून. आतां हांव तशें करिना. आतां मामी म्हाजी बोम मारता, हे अस्तीत घायलो तो अस्तीत घायलो, तोय उडयला तोय थिंगा उडयला. मागीर ते गायले ते धुवपा उडोवपाकूच जाय न्हू, गायला आनी पोतून व्हरोन दवरूंक जायना, सो धुवपा उडोवपाकूच जाय न्हू. सो आतां मातशें सुदारला. पूण कॉलेज गोयींग टायमार पयलींच टायमार ना, सगळें ट्राय करता. पयलीं मोती आलो तो घालताले, स्पेशली टिनेजर्स. युअर कमेंट बिलो आं तुमी कोत्ताय काय ना ती. सो 4th पॉयंट आलो. 5th पॉयंट आहा, आमी कितू जाणां हे फोटो काडीत रावता टील आमकां आतां परफेक्ट क्लिक मेळोसोर. हांव आहा तितूंतलें, हांव फोटो काडीत रावता टील म्हाका तो परफेक्ट क्लिक मेळोसोर. सो बाबागे बी फोटोज काडटा तर हांव फोटो काडीत रावता टील म्हाका बाबागे परफेक्ट तो फोटो मेळोसोर. सो तुमी कितू जाणां आहाय ते सांगा असो. फिफी आहलेलो 6th पॉयंट आहलेलो जे हांव कोत्ता. ओके, मोस्ट ऑफ थिंग्स हांव कितें कोत्ता पळय तेच हांव तुमचे कडेन शेअर कोत्ता आनी हेचो फनी व्हिडिओ कसो शेअर कोत्ता. सो तुमी बी कोण कोण कोत्ता तो सांगा. जाल्यार सिरियसली जाताय न्हू. सो अशें मातशें डिफरंट कितें क्लिपींग बी तुमकां हांव हाडूंक सोदता डिफरंट. सो म्हाका सपोर्ट करा, चॅनला सबस्क्रायब करा, लायक करा, शेअर करा आनी व्हिडिओ खंयचो स्कीप करून पळयनाका. सो स्कीप करनाचो व्हडलो म्हाका सपोर्ट तुमकडचो. सो स्कीप करून चोयनाका. आहलो 6th पॉयंट. ओके, 7th पॉयंट, मोस्ट ऑफ द टायम्स न्हू कोणें आमकां विचारलें कशें आहा तूं, आमी म्हणटा बरी आहाय म्हण. बट भितरल्या भितर आमी कितें गो थ्रू कोत्ता पळय ते आमी दुसऱ्या मनशाक सांगोन दिना. मोस्ट ऑफ द टायम्स, मोस्ट ऑफ द हो पॉयंट आहा तो ऑल सगल्या लागता. म्हाका कोणें मेवली वाटे बी कशें आहा बरें म्हणटा, पूण आमकां आमी मेंटली फिजिकली बरी आसतली, आमी फिजिकली बरी आसतली, मेंटली आमगे मनान दुसरे दुसरे वस्तू चलत रावताय ते आमी दुसऱ्याक सांगोंक शकना. ते आमी एडमीट करना. म्हणल्यार हो आहा ते सगळ्यो वस्तू आमी ज्यो आमकां कितें घडटा आमकां कितें जाता ते आमी एडमीट करनाय. म्हणल्यार आमी एक्सेप्ट करना वय आमी अशें कोत्ताय तशें. 7 मातशें डेलिकेट आहा की आमगे सगळे संवसारान तशीच आसता. आपल्या लायफान कितें जाता ते आमी शेअर करूंक शकना. थोड्या मनशां कडेन आमी शेअर करूंक शकता जी आमी क्लोज आहा, जे कोणा कडेन आमकां उलोवन आमकां दिसता की हांव ते कडेन शेअर करूंक शकता, हांव ते कडेन सांगोंक शकता. आतां म्हाका तगली यूट्यूब फॅमिली मेंबर्स मेवल्यात, तेंकडेन हांव ओपनली शेअर करूंक शकता म्हाका कितें फील जाता ते. थँक्स टू यूट्यूब ओली की आयज खंय तूं व्हडली फॅमिली मेवल्या तेंकडेन हांव पर्सनली शेअर करता मागीर कितें आहा तें. पूण थोड्यांक म्हाज्या स्मायलीचेर आनी म्हाज्या व्हिडिओचेर अशें दिसता डिफरंट दिसता. बट रियलिटीन आमी कितें आसता तें आमकां खबर आसता की कितें गो थ्रू कोत्ताय ती. म्हणल्यार इनडायरेक्टली व्हडलें गो थ्रू कांय करना हांव, अशें स्मॉल इन्सिडंट जे फकत आमी क्लोज पिसांक सांगूंक शकतात. सो हे आसलें 7 पॉयंट. हे सगळे हांवें म्हागे वयरसून काडले, हांवें कोणाचेर घालूं ना आनी कोणाकूय हितून मोचो घालून जावं तुका लागता तूं मोच्यान तुगे पांव बसता जाल्यार मोचो तुका. बट हितून कांय अशें ना हार्ड कांय सांगोन हांवें म्हाजे एक्सपिरियन्स शेअर केला. ज्यो वस्तू हांव कॉलेज लायफानूय करतालें आतां थोड्योश्यो वस्तू करता ते तुमकां शेअर केला. मातसो युनीक कसो व्हिडिओ. आमी कोत्ताय पूण आमी एक्सेप्ट करना. आरश्यान चोयताय पूण आमी आरश्यान चोयनाय म्हणटा. फ्रिजीन 100 पाटी वयताय पूण फ्रिजींतल्यो वस्तू कितें भायर काडाय. फोटोज काडटाय टील आमकां परफेक्ट मेळोसर फोटोज काडटाय. आगाशे एक घालूंक जाय पूण 100 आगाशें ट्राय करतात. मागीर ते फर्स्ट वन आहा ते हें करता. मागीर शॉपाचेर बान गेले जाल्यार आमकां फर्स्ट दाखयता ते लायक जाता पूण आमी आनी दुसरे दाखय म्हणटा आनी लास्टाक खंयचे घेता ते फर्स्ट दाखयलेले तेच घेता न्हू. सो ते थोडेशे आनी आमी आमचे तोंडार स्मायल दवरून आमगे दूख लिपयताय. सो येस हे आसलेल्यो थोड्योश्यो 7 पॉयंट. ओके, बी ऑनस्ट. हाव मेनी यू डू दीस. ऑनस्टली सांगाय म्हाका कितू जाणां कोत्ताय आनी कितू तुले 7तल्यो एक बान कोत्ता जाल्यार 1 घाला, 1 आनी 8 घाला, 2 कोत्ता 2 आनी 8 घाला, 7 घाला, 7 आनी 8 घाला. ओके, सो तुमी कितू कोत्ताय हें सांगाय म्हाका. आनी गर्ल्स
लेट बी रियल रियली सांगा कोताय जाल्यार ना ते वीच वन यू लायक द मोस्ट सातांतले तुमकां खंयच्यो बऱ्यो दिसलो तुमकां कशें दिसले ह्यो आमी कोत्ता आनी हो व्हिडिओ तुमकां कसो दिसलो तो पयलीं सांगाय म्हाका. गायज बी ऑनस्ट आनी सांगा ओके. आनी आयचो ब्लॉग तुमकां कसो दिसलो तोय सांगा. बरो दिसलो जाल्यार सांगा, वायट दिसलो जाल्यार आनी खंयच्या पॉयंटान तुमकां वायट दिसलो करून आयला अशें तुमगे कितें एडवायस आहा ते बी सांगा ओके. मेची नेक्स्ट व्लॉगान विथ न्यू इन्फॉर्मेटीव न्यू व्हिडिओ ओके. टील देन बाय गायज. आनी अजून कोणी सबस्क्रायब करून सबस्क्रायब करा. रील्स येताय त्यो कशें दिसताय तुमकां स्पेशली पॅक रिलेटेड रील्स बीन हांव अशें हितूनूच करून दाखयता तुमकां ओके. एआयनूच घालून दाखयतलो कशें अप्लाय करपाचें कितें अप्लाय करपाचें तें मोस्टली ना जाल्यार टायम मेळटा जाल्यार हांव पर्सनली करून दाखयतलें. हांव पर्सनली कोत्ता त्यो कित्याक न्हांवता तेन्ना बी कोत्ता जाल्यार म्हाका तें शूट बी करपाक पॉसिबल जायना. सो फास्ट करप लावप मिक्सिंग मागीर शूट करून लावून मागीर हें करप व्हेरी डिफिकल्ट जाता एवरी स्टेप. 15 मिनटाचे पॅक म्हाका 2 वरां लागता तें शूट कंप्लीट करपाक सारकी वस्तू दवरून हें करपाक. तेका लागून एआय कोत्ता तें तुमकां हांव एआयन करून दाखयतलें. आनी फेसबुकार कोण फॉलो करना जाल्यार फेसबुकार फॉलो कर. फेसबुकाची पेज आहा ती म्हाजी सेम लायफ स्टोरी बाय गोवन गर्ल म्हणून ब्लेज. फेसबुका पेजीर हांव दोनूय घालता एआय व्हिडिओज घालता अशें नॉर्मल व्हिडिओज घालता तेचेर हांव एआय व्हिडिओज घालता. सो तुमकां पळोवपाक जाता थिंगाय चोवपाक जाता एआय व्हिडिओ. आनी मागीर तुमकां हाल्याच्या व्लॉगान टील देन बाय.